आज भाई तुम्ही दिगंबर कामत मेळपाक येयल्ले कितें आसलें विशय कितें नेमको? ना विषय कसो आसा आयज ते इतल्या वर्सां 3 वर्सां आमी झगडटाय ह्या विशयाचेर आनी आतां तेजे कडेन तें खातें पावलां सो आमी तेजे कडेन तो विशय मांडपाक येयल्ले. तो काय आमकां पयलींच उत्तर दिवंक शकना कित्याक 3 वर्सां जालीं त्या खात्याचे दुसरे हेजे कडेन आसले. सो तेणें आमकां पयली डेट दिता सांगला तेका तो विशय कळपाक जाय. डिस्कशन कितें जालें? डिस्कशन जमना फक्त तेजे कडेन हो प्रश्न तेका खबरूय आसा आनी हेज्या पयलीं जेन्ना तो CM आसलो तेन्ना तेका खबर आसलो हो प्रश्न. सो त्या खातीर आमी तेजे कडेन गेले नाइलाज म्हणजे आमच्या एक नशिबान आमकां परतो तोच त्या टायमार CM तोच आसलो. सो त्या विशयाचेर आमी ते घेवन येयल्ले तेजे कडेन. तेणें सांगला तेका विशय तो जाणून घेवपाक जाय बाबा खंय पावला आनी कितलो वता. तेणें टायम दिता म्हणटा मागीर उलोवया म्हणटा भाश्य कांयच जमना तो म्हणटा पूण तें कांय पळयल्या शिवाय काय तो कांय सांगूंक शकना. तो विशय पयलो स्टडी करता. कितें एक्सपेक्टेशन आहा तुमकां दिसता PWD? म्हाका दिसता जे पर्यंत तेका आमी मानता आनी तो देवाक मानणारो मनीस आनी आमी झगडटा ते घरांक आनी हेका लागून न्हू फक्त आमचें तें कल्चर सांगता. विशय जर तेणें सारको पळयलो जाल्यार तो विशय जातलो हे आस आसा म्हणून तें देवाचेर आसा. थँक्यू सर. एक आस दवरल्या परत कितें आफयला तुमकां परत सांगतलो तो.